नवे हॉस्पिटल जाता तेन्ना जाता मात सद्याक चलता ते तरी बरे चल्यात. शिकलेचे कॉटेज हॉस्पिटल फक्त नावाक, मात थंय कसल्यो सुविधा ना. खाटी आसात थंय गादी ना, आनी गादी आसात थंय बेडशीट ना, अशी सामकी भिकार परिस्थिती. निदान दोतोर तरी आसपाक जाय. सगळ्या दुयेंतीक एकूच दोतोर तपासता म्हूण लोक उलयल्यात. भलायकी मंत्र्यान लक्ष घालचें म्हूण थळावे मागतात. न्यू हॉस्पिटल जातलें तें जातलें, तेजेर आमी आमकां कांय डावट ना. पूण तेज्या पयलीं जी फेसिलिटी ह्या पोरण्या हॉस्पिटलाक दिवंक जाय आसली ती आजून पासून लक्ष घालिना. आय डोंट नो की कितें प्रोब्लम आसा, आमचो हेल्थ मिनिस्टर कितें करता, ते फेर आमचो जो हांगासरलो एमएलए आहा ताका रिक्वेस्ट करता बाबा मातसो येवन हांगासर हे हॉस्पिटलाचेर लक्ष घालचें. तशेंच हांवें आयकलां की हांगासर जे टॉयलेट्स आहा ती सारकी पिड्यार जाल्ली आहा, तितून सारकें म्हणटा तें उदीक व्हांवत आसता आनी फेसिलिटीज म्हणजे कांयच ना. तेज्या भायर डॉक्टर्स हांगासर अवेलेबल ना आनी सारके पेशंट्स येत जाल्यार ते आपल्या घरांतल्यान आपले बेडशीट बेडशीट सगळे घेवन घेवन हांगासर ते रावता. वायट सांगपाक की ह्या चारूय कॉन्स्टिट्युएंसीक कितलेशेच लोक नाना म्हटल्यार मोर दॅन 50-60,000 लोक ह्या चारूय कॉन्स्टिट्युएंस रावता आनी तांकां असली फेसिलिटीज दिता हो गव्हर्मेंट. हे कॉटेज हॉस्पिटल जे आसा हे आमच्या तालुक्यातले एकूच सरकारी हॉस्पिटल जे म्हणजे जीएमसीचे नंतर जर पळयत जाल्यार. आनी आयज जे सरकारान जो इनिशिएटिव्ह घेवन आनी स्थानिक आमदारांनी इनिशिएटिव्ह घेवन जे आयज फाटल्यान जे एक बऱ्यातले बरें हॉस्पिटल जे बांदलां एक बरें काम चल्लां. पूण सद्याचे जे प्रेजंट जे हॉस्पिटल जे आसा जे फुडें डिमोलिश केले गेले जातले जे सद्या एट प्रेजंट जे फंक्शनान आसा तेजी जर परिस्थिती पळयत जाल्यार एकदम बिकट आसा. म्हाका दिसता हेल्थ मिनिस्टरान प्रत्यक्षान ह्या हॉस्पिटलाचेर लक्ष घालपाची खूब गरज आसा. आयज जर हॉस्पिटल जर पळयत जाल्यार ह्या हॉस्पिटलाक बेड आसा पूण तेजेर गादी ना. गादी आसा जाल्यार ताका बेडशीट ना. पेशंटाक एटेंड करता जाल्यार दोतोरच ना. ह्या तालुक्यान जर एक खंयचो जर पेशंट जर फेटल एक्सिडंट जर जालो जाल्यार ताका जीएमसी व्हरचो पडटलो. पूण वाटेर वता वता तेजे जर प्राण जर गेलो ताका जबाबदार कोण? आयज जर पळयत जाल्यार ह्या हॉस्पिटलाचे हायजिनीक कंडिशन जर पळयत जाल्यार खूब एकदम बिकट आसा. ते पळयत जाल्यार हांगा कुत्री भोंवतात. ह्या हॉस्पिटलान जर अशी कुत्री भोंवपाक जाल्यार पेशंट कसो केन्ना बरो जातलो? म्हाका दिसता सरकारान जाता इतलें म्हाका दिसता मॅडिकल ऑफिसरान प्रत्यक्षान खंय तरी लक्ष घालूंक जाय. हेल्थ मिनिस्टर बऱ्यातलें बरें काम करता, जीएमसीचें बरें काम करता, अनेक वाठारांतलीं हॉस्पिटलांनी बरें काम करता. म्हाका दिसता तशेंच ह्या तालुक्यांतल्या हॉस्पिटलाचेर लक्ष घालून हितून बरी सुदारणा हाडपाची गरज आसा. कॉटेज हॉस्पिटल असून आमचो उपयोग कितें रे? हांगसर कितें विचारल्यार सांगता कितें न्यू हॉस्पिटल जातकच सगळी फेसिलिटी आसतली. पेशंट आमचो तळमळटा. काल राती एक इन्सिडंट अशें जालें, आमी एका पेशंटाक घेवन येयली हांगसर एक्सिडंट जालें म्हणून, जाल्यार डॉक्टर अवेलेबल ना. डॉक्टर कोणाच्या डिलिव्हरीक गेल्लो तसपर पेशंट हांगसर भायरसर तळमळटा. म्हटल्यार डॉक्टरांनी आतां पेशंटांनी आतां डॉक्टर येयसर रावपाचें आनी एमर्जंसी आसल्यार कितें करपाचें? रातचें हांगसर एकूय डॉक्टर अवेलेबल आसना. असल्यार एक खंय तरी आसता तो बी कितलो टायम काडून मागीर येता. हितून जी पेशंटाक जाय तशी फेसिलिटी गावना. पयत जाल्यार थंयसर लायनीच्यो लायनी पडल्या लोकांच्यो. डॉक्टर एकूच आहा थंयसर, एकूच डॉक्टर सगळ्यांक जे करता. पळयत जाल्यार थंयसर आयज एक्सरेचें मशिनूय बंद आहा, कित्याक खबर ना. थंयसर नोट मारला लिवेर आहा म्हणून, सो ताका रिप्लेसमेंट कितें तरी आसपाक जाय. प्लस थंय एक्वागार्ड पाणयाचो हे लायिल्लो आहा पूण तितून पाणयाची फेसिलिटी ना. ते हांव मागता त्या खातीर लोकल MLA तशेंच हेल्थ मिनिस्टरान हेजेर विजीट दिवन मातशें बेगीनच्या बेगीन हेंचो हे हॉस्पिटलाचो सुटाव करचो.